केल्लो तिका आतां खूब तेंप जालो क्रॅक केल्या आनी हाफ बांदून काडलेली हाफ उरलेली केन्ना बांदून काडलेली तिका आतां एक वर्स जालें ती बांदल्या अचानक आतां कॉलेज जालें अचानक कॉलेप्स जालें कितें म्हणटा पंचायतीक बरयलें फूल बरोवन घेतली ती फूल 40 मिटर्स आहा ऑलमोस्ट 40 मिटर्स आहा ती 40 मिटर्साच्या जाग्यार तेंच्यांनी फक्त 20 मिटर्स बांदून दिल्ले तेन्ना PWD हाफ सोडून गेले हाफ तांकां सांगून दवरलें तेन्ना की बांदून काडा म्हणून तेंच्यांनी आयज फाल्यां करून ते पोस्टपोन करीता तेंच्यांनी रिजन अशें कांयच दिवना जालें आमकां तेंच्यांनी इतकेंच सांगलेलें की हाफ बांदून हें करून दवरल्या म्हणून आनी काय तेंच्यांनी कांय सांगूंक नासलें आतां तुमी कळीत बी केला आमी ऑलरेडी कळीत केल्लेलें आहा PWD हेका MLA येवन गेला आमचो पंचायतीचो मनीस येवन गेल्लो आहा आनी तांकां ऑलरेडी सांगून दवरलेलें आहा फक्त कितें आहा हांव फक्त इतकेंच म्हणटा की फाल्यां समज म्हाजें घर कोसाळ्ळें म्हणजे 2 कित्याक पावस पडत आहा जाल्यार म्हाका सीएमा कडेन फक्त इतकेंच म्हणपाचें की म्हाका घरा हेल्प करपाचें बांदपाक हेल्प करपाक जाल्यार फाल्यां कोसाळ्ळें जाल्यार सद्या म्हाजे कडेन रावपाक सद्या म्हाका जागो ना तर प्रेझेंटली हांव थंय रावूंक शकना कित्याक तो ऑलरेडी डेंजर जाल्लेलो सो हांव थंय रावूंक शकत ना बट आतां पंचायतीन तुमकां कितें सांगलां जेन्ना तुमी सांगलें तेन्ना पंचायतीन कितें सकाळीं जेन्ना क्रॅश केल्लेले तेन्ना हांवें पंचायत आमच्या मॅसेज फोन केल्लो की अशें अशें जालां आनी कंपाउंड कोसळ्ळा तेन्नाय ताका सांगलेलें हांवें की बाबा कंपाउंड कोसळ्ळा म्हणून ताणें ऑलरेडी सांगलेलें म्हाका की आपूण हें करता म्हणून मनीस धाडटा म्हणून तेन्ना ऑलरेडी मनीस धाडलेलो पण कंपाउंड कोसळ्ळें मीन्स तोवूय काय करूंक शकना न्हू ताणें JCB क्लियर हांवें ताका सांगलें बाबा म्हणटा सद्या म्हणटा घरा खातीर कितें करूंक मेळटा जाल्यार पळय आनी रोड क्लियर करून घे म्हणून कित्याक रोड बाकीचे सगळे येयलेच आमचे कोणाक प्लस MLA येयलो MLAन हें करून JCB धाडून रोड क्लियर करून दिलो फक्त कितें आहा आतां म्हाका टेंशन कितें जालां घराचें आतां सगळे जाण हांव इंजिनियर न्हू म्हाका काय खबर ना इंजिनियराचें कशें कितें तें पूण मॅक्झिमम आतां सगळे जाण म्हाका म्हणटा की फक्त तूं उदकाक सपोर्ट कर म्हणटा की फक्त उदक तुजें भितून उरोवंक दिवं नाका म्हणटा त्या खातीर फक्त ती तारपत्री बांदून हें कर म्हणटा आनी सद्या तरी तेंच्यांनी कोणाकूय म्हाका कांयच आनी ऑप्शन दिवना फक्त तेंच्यांनी म्हाका तारपत्री बांद आनी फक्त उदक त्या जाग्यार जिरोवंक दिवं नाका म्हणटा कारण आतां हांव इतकेंच मागता सीएमा कडेन की बेगीनच्या बेगीन म्हाका एप्रुवल दी आनी बेगीनच्या बेगीन म्हज्या कंपाउंडाक हात घालून घे कित्याक ऑलरेडी पावसाचे तेंच्यांनी हल्लो लाटाचेर घातलेले आहा सो पावस कंटिन्यू पडत रावतलो आनी जिको पावस पडटलो तितकेंच थंय उदक जिरतलें आनी ती ऑलरेडी शेडीची माती ऑलरेडी जमीन ही हें जाल्लेली आहा सो म्हाका भंय दिसता की फाल्यां समज ते उरला पळय कुडको ते सगळेंच घर सकयल जाता हे तुम्ही वॉल पडिल्ल्यान म्हणजे घराक फूल अशें तरी धोको आहा कित्याक हाती गेल्यार तेंकां दुसरी पडटा तेज्या खातीर ते ऑलरेडी फुटींग दिसूंक लागला भितरलें न्हू म्हणून आमकां भंय दिसूंक लागला की फाल्यां समज आख्खें कोसळ्ळें जाल्यार कशें कितें करपाचें तुमी आतां कितले जाणां रावता ह्या घरान 4 जाणां 4 जाणां सपोज टेम्पररी तुमी दुसरे सद्या तरी आमी कांयच करूना बंदोबस्त सद्या तरी कांयच बंदोबस्त केल्लेलो ना आतां पळोवपाक जाय कशें कितें बंदोबस्त करूंक मेळटा सेंट्रली सो तुमी खंय रावतले हे कोणाक तुमकां अजून आदार दिवन काय जावना आमच्या अजून काय कोणें रोयना कोणें म्हणूय ना आमदार येयल्लो ना आमदारान काय सांगूना म्हाका सध्या कितें प्रोविजन केलां सर तुमकां टेम्पररी शिफ्ट करपाक टेम्पररी शिफ्ट करपाक कांयच प्रोविजन करूंक ना आमदारान कितें आश्वासन दिलां तुमकां आमदारान ते काय शिफ्टिंगेचें काय आमदारान काय आश्वासन दिवना हां तर आज सध्या तुमचें एक पोर्शन आमकां दिसता ते सारकेंच डेंजरस सद्या एक क्वेश्चन फूल डेंजरूच जाल्लो आसा तो फूल डेंजरूच जाल्लो आसा तेकाच तेजेच म्हाका आमकां तो टेंशन जाला की तोच डेंजर जाल्लो आहा म्हणून ओके तुमचें नांव कितें सागर सागर कारेकर जालें कारेकर तुमी हांगा रावता हांव जावच्या पयलींच्यानूच आहा म्हाकाय खबर ना की आमचो आजो कोण हांगसरूच आहा शिमडाक ना लग्न नाव घर नवें म्हणल्यार एक्चुली हांवें फक्त एक्स्ट्रा हें केल्लेलें आहा रिन्यूट केल्लेलें आहा आसलेलें तशेंच घर आहा तें फक्त रिन्यूट केल्लेलें हांगाच रावताले थंय जाल्लेलें फक्त कित्याक पयलींचें आमचें सिमेंटाचें आसलेलें फक्त तें मोडोंक पावलेलें म्हणून तें फक्त सारकें केलां